Casino. Ready? Yes. Yes. कालूच असेंब्ली जेन्ना काबार जाली तेन्ना 350 करोड जेन्ना कॅसिनोन बोवाळ जालो 350 करोड कॅसिनोन दिवपाक आसा. तुम्ही पळयले एखाद्या मनशान गरीब घरात लायटीचे बील 1500 2000 जावं 3000 जर आसत जाल्यार विदाउट कितें इन्फॉर्मेशन करिनासतना लायट कनेक्शन कट करता. कित्याक जाल्यार विचारलें जाल्यार तुवें लायटीचें बील भरूंक ना. म्हणजे 3000 1500 हे जे बिलां आसा ते सामके व्हडले आनी ती गरीब लोक पळय लायट चलयता ती व्हडली बिझनेसमॅन आनी म्हणूनच तेंची 1500-2000ची बिलां जी आसा सरकार इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटानसून कट करता. आज 350 करोड सरकाराक कांय पडूंक ना. तुम्ही पळयलें गोंयभर इस्कॉलाच्या फुडल्यान देवळाच्या फुडल्यान पुलिसाक जाय जाग्यार जाय कॅसिनोची बोर्डां सगळ्या कडेन मारतात आनी पब्लिसिटी सरकार तेंची करता. पब्लिसिटी सुद्धा सरकार करता आणि सरकाराक जर पैसे भरपाक जाय तो कोर्टान वयता. लज ही सरकाराक खरें म्हणून जाल्यार ही सरकाराक लज की आमी तांकां आमच्या गोंयान ते आसा आमच्या उदकार ते आसा 6 महिने 7 महिन्या पयलीं तांकां एक्सटेंशन परमिशन दिल्ले जाल्यार सुद्धा तांकां पैसे जेन्ना दिवपाचे आहा तुमी कित्याक दिले कित्याक ताका परमिशन दिले कित्याक तेजे एक्सटेंशन केले तेजे हो प्रश्न आसा. मनोहर पर्रीकर भाई जेन्ना आसलेले तेन्ना तेंच्यांनी ते आपले सरकार जर येत आपण रोखडे हे काडटलो बंद करा हे सगळे म्हणून कॅसिनोच्या फुडल्यान वचून थंय बोवाळ मारलेलो आपूण भितूर घुसतलो अशें म्हणून सांगलें. ते आज हयात ना. तेच्या फाटल्यान दुसरे आमदार जे आसा तेणें सांगलेले 100 दिसा भितर आपूण काडटलो आनी धाडटलो. म्हाका दिसता म्हाजें गणित खंय तरी चुकता. म्हाका दीस वेचपाक येयना आनी 100 दीस अजून जाले नाका कितें अशें म्हाका दिसता. म्हणून हांव सांगूंक सोदतां बाबा 100 दीस ते जातले ते केन्नाचे म्हाका हिशोब ना. 100 दीस केन्ना जाता 1 2 3 म्हाका मेजूंक येना पण त्या आमदाराक तरी मेजूंक येता. ताणें दाखोवचे 100 दीस खंयच्या वर्साचे. परत इलेक्शन येतकूच 27 तेन्ना येतले ते 100 दीस का कशें म्हणून 100 दिसान कॅसिनो काडटा म्हणटाले. आज हो कॅसिनो वाले हांकां पैसे 340-350 कोटी धापून दवरपाक लागून हो आज्जेचो बोटवो खंय तरी हांकां दिवपाक लागून आमदारांक ताका लागून हे सगळे नाटकां करून कोर्टान गेला काय कितें. ऑपोजिशनान जर विचारले तो कोर्टान गेला हे सांगून हात वयर काडटा. जे आमदार जे मिनिस्टर झेत मारता हांव 6 फावटी येयलो हांव 7 फावटी येयलो हे खातें म्हाजे कडेन आहा ते खातें हांवें अशें चलयले तशें हांव जाल्यार म्हणटा तुमी झिरो. 6 वर्सां हांव ह्या खुर्चेर बसून रावला म्हणटा पळय सगळे झिरो. जेन्ना तुमकां एनावळ जी आसा ती जर तुमकां लागीं करपाक कळना तुमी त्या खुर्चेर बसपाच्या लायकीचे ना. आनी जे लोक तांकां असल्यांक जिवडून दिता पळय 6-7 फावटी जिखयतात पळय हे लोकांनी चिंतूंक जाय. हो कॅसिनो आमचे युथांक काबार केला हेंच्यांनी. युथांचो सगळे वाटेन काबार केला. भायले लोकांक हाडून हेणे हांगासर जॉबाक दवरल्या. आमच्या भुरग्यांक थंयसर अर्दो पगार सुद्धा मेळना. आमच्या भुरग्यांक 10,000 आहा जाल्यार भायल्या भुरग्यांक 35,000 आहा. हे एकदां आमी सांगलेले. हे सरकाराचें लक्ष ना. कित्याक सरकाराचे जे पळय आसा दांगे बांदे सगळे भितूर आमदार बिमदार तांकां ते भितूर कॅसिनो रातचे वचोंक मेळटा जाय ती मजा मारूंक मेळटा. आनी म्हणूनच आज 350 कोटी सरकार खंय तरी ते बंद करून दवरपाचो प्रयत्न करता का अशें दिसता. आतां ताणें हात सरळ वयर काडल्या आन्सर तेजे अशें तो कोर्टान गेला. ते कोटी आपल्याक मेळटले कशें मेळटले. थंयसर आतां ती 10 वर्सां आनीक केस चलतली. जुइजाचें काम एनावल लागीं करपाचें काम जुइजाचें म्हणजे कितें चलयता तुमी सरकार चलोवन जे झेत मारता गरिबांक तुमी त्रास करता. लायटीचें बील म्हणा उदकाचें बील म्हणा बाकीचें कितें आसा जाल्यार सगळ्या वटेन दुधाच्या पोतयेर तुमी GST लायता. लज दिसता. दुधाची पोती आमच्या भुरग्याची तान भागता. भुरग्याचें आमचें पोट पौश्टीक तेचें मेळटा ताका GST लायता. आनी 350 कोटी हेंच्यांनी माफ करपाक आतां इलेक्शनाक हे सगळें नाटक कितें चलपाचें आहा. आज्जेचो बटवो ब्लॅकाचो व्हायट व्हायटाचो ब्लॅक असलें कितें चलपाचें आसा अशें आमकां दिसता. सरकारान अजून विचार करपाक जाय. जाता तितले बेगीन हेंचे सगळ्यांचे लायसन कॅन्सल करून हांकां धांवडून घालपाचें. प्रत्येक फावटी हे म्हणटा धांवडयता तांकां म्हणून ना आमकां तेंचे मेळोंक जाय. बायलांक पयशे मेळटा हे मेळटा ते खंय दिता.
6 म्हयने त्या बायलांचे पैसे मेळटात सिनियर सिटीजनाक 8 म्हयने तांकां पयशेच येयना कितली तरी बायलां आमकां फोन करता हांव त्या डायरेक्टरा कडेन सुद्दां घेवन वयता त्या बायलांक हेजे कित्याक पयशे बंद केल्या काय म्हणून ना येतले सरकारा कडेन पयशे ना पयशे आसा तुमचे जेन्ना कितें कितें हें आसता प्रोग्राम तेन्ना तुमी कोट्यांनी पयसो वापरता आनी हो पयसो तुमी बंद कित्याक दवरलो आनी कित्याक आनी तो कोर्टान कित्याक गेलो तेका आमच्या गोंयांत येवन आमचे सगळे वस्तू तो वापरतलो उदक जावं पाणी हें जावं परमिशन बिरमिशन आमचे उदकाची हे लँड बीन सगळें तो वापरतलो आनी तो आमकां विरुद्ध कोर्टान वयतलो असल्याक खरें म्हणल्यार धांवडोवपाचो सरकार हें काम करिना खंय तरी आजेच्या बटवाचो वास आमकां येता म्हणून आमकां अशें दिसता की हें सरकारान 300 कोटी पळय आहा ते इलेक्शनाक बी सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न आसा काय कितें काय तेंचे कडसून पयशे घेवपाचे आहा कितें असो आमकां प्रश्न